टीसीपीचो प्रोटेस्ट जालो 39A विरोधान आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले आनी तेजे नंतर जे आमकां भायर काडलो मागीर हंगर स्ट्रायकार उपोशणाक बसचो पडलो आझाद मैदानाचेर तितून आमकां सगळ्या गोंयकारांनी सपोर्ट दाखयलो तशेंच तुमी सगळे पत्रकार भावांनी आनी स्पेशल जो नांव घेवपाक सोदता तो म्हणजे डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो हेणेंय खूब मदत आमकां दाखयली चॅकींग करपाचो जावं आनी सो सगळ्या गोंयकारांक जे गोंय वाचोवपाक सोदता आनी गोंय फुडल्या पिळगेक बरें गोंय आमकां दिवपाक सोदता ते भायर सरले पण तेंचेर खुबशे जाणांचेर केसीय जाल्यो आयज आमचेरूय केसी घातल्यो पूण ते चिंती नासतना कितें जातलें फाटीं फुडें ते चिंती नासतना गोंया खातीर आनी गोंय उरपा खातीर सगळे भायर सरले पूण हें जेन्ना सगळें जालें एक हिस्टॉरीक मुवमेंट जेन्ना लोक सगळे भायर सरले लोकांनी विरोध प्रदर्शन केलें लोक जे आसा ते टीसीपी मिनिस्टराक विचारपाक गेले हें सगळें जावन आयज आमी पळयता की खुबश्यो फेक एलिगेशन्स मिसइन्फॉर्मेशन स्प्रेड करपाक लागलेले आसा सोशल मिडियाचेर फेसबूक आसूं व्हॉट्सएप आसूं हांगा पोस्टर्स आउट केल्ले आसा हांगा मेसेजीस आउट करता आनी एलिगेशन्स ही म्हाजेर जावं आरजीपी आमच्या पक्षाचेर घालपाचो प्रयत्न हो चालूच आसा आयज आमकां फॅक्ट्स जे आसा हे फॅक्ट्स कळपाक जाय कित्याक खूब जाण हे आयकता म्हाकाय खूब जाणांनी मेसेजी केल्यो हेजेर तुमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा म्हणून सांगलें आनी तें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक लागून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतलेली आसा पयलू म्हटल्यार फाटल्यान तूं पळयता आसतलो एक पोस्टर आउट जाल्लो आसा त्या पोस्टरान आदोसीम मंडूर आदोसीम विलेजीन एक प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट येता तो प्रोजेक्ट येयल्लो आसा थंय कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा आनी हेजो स्थगीत रितीन आमी ओपोज केल्लो जेन्ना हांव निवडून बसलो येवना तेन्नाच्यान हेजो ओपोज चालूच आसलो आनी आतां पासून जेन्ना निवडून येवन पासून तेजो ओपोज हांवें कंटिन्युअसली केल्लो कंप्लेन लेटर जो बाकीचे कितें आसा ते सगळे प्रोटेस्ट टीसीपी डिपार्टमेंटान सगळे केले पूण एक तितून आनीक सांगलेलें आसा की आदोसीम बंडूर पंचायत जी आसा ही आमकां बिलोंग करता म्हणून थंय ऑक्युपन्सी ग्रांट केल्यो म्हणून सांगलें पूण हांव एक तुमकां परत एकदां सांगपाक सोदतां जेन्ना ही पंचायत जी आसली ही पंचायत आमची आरजीपी सपोर्टेड पंचायत आसली पूण जेन्ना आमकां अशी ऑक्युपन्सी दिल्या म्हणून कळली तेन्ना आमी तुरंत प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी ही पंचायत जी आसा ती आमी सोडली आनी हे त्याच टायमाक आमी क्लॅरिफिकेशन दिल्लें की ही ऑक्युपन्सी ग्रांट केल्या तितून म्हाका इन्फॉर्मेशन बिंगा लोकल एमएलए म्हाका कांय इन्फॉर्मेशन दिल्लें ना आनी तें क्लॅरिफिकेशन जावन मिस्टेक जी जाल्ली आसा ही लोकल सरपंच आदोसीम मंडळ पंचायतीचो तेणी सांगलें की ती इन्फॉर्मेशन म्हाका सांगलेली ना म्हणून सो आतां येता कितें की परत ह्यो जो पोस्टर आसा जावं खुबशे व्हिडियोजूय केल्ले आसा आनी व्हिडियोजूय आउट केल्ले आसा तितून कंटिन्युअसली एलिगेशन्स हे घालीत आसा आतां एलिगेशन्स घालपाच्या कारणाचो हेतू कितें कित्याक हे कोण घालता एलिगेशन आतां हे एलिगेशन घालता ते बीजेपीचे आयटी सेल आतां सोशल मिडिया सेल जो बीजेपी नवीनूच अपॉयंट केल्लो आसा कित्याक हांव तुमकां विथ प्रूफ पुरावे सयत हे दाखोवपाक सोदतां फाटल्यान तुमकां येता आसतलें की थोडे जे सोशल मिडिया दामू नायक जो पार्टी प्रेसिडेंट बीजेपीचो आसा हेणें थोडे सोशल मिडियाक लागून तेची टीम हायर केल्ली आसा आनी ते आयज व्हॉट्सएपाचेर ब्रॉडकास्ट आसूं जावं व्हॉट्सएपाचेर शेअरिंग आसूं ग्रुपांनी आसूं हे शेअर करीत आसा तितून शुभम पासेकर हो तेंचो सोशल मिडियाचो इंचार्ज आसा हो शेअर करता तसोच तुषार म्हणून जो केरकरचो आसा तो यूथ प्रेसिडेंट बीजेपीचो आसा तोवूय शेअर करता नवीन गोम्स जो परत एकदा इंचार्ज तेंचो आसा साऊथ गोंयचो सोशल मिडियाचो हो हे पोस्टर शेअर करता आतां हे पोस्टर ह्याच न्हू अशे कितलेशे जाण बीजेपीचे जे आसा आनी तेंचे कंबायन कोण आसा खूब जाण जे आमच्या गोंया विरोधी आसा गोंय काबार करपाक सोदता जावं कोण पेड हेजेर आसा म्हटल्यार तांकां पेमेंट मेळटा ह्या पेमेंटाच्या रोलाचेर जे आसा हे शेअर करता लोकांक धाडटा फेसबूक पेजीस ज्यो आसा थोड्यो फेसबूक पेजीस यूज करून ते धाडटा आतां हे कित्याक लागून हांव परत एकदां विचारपाक सोदता एक सिलेक्टीव जे रितीन तुमी आयज एक प्रोजेक्टा बद्दल परत क्वेश्चनिंग करता आनी तो प्रोजेक्ट आमकां लिंक करपाक सोदता हांव तेजेरूय तुमकां क्लॅरिफिकेशन दितलो पण हे कित्याक लागून करता कित्याक
इतलो तेंप जालो हेच्या पयलू हे चालूच आसा पण तेन्ना ते कोण उलयनासले पण हो जो मुवमेंट जालो 39A मुवमेंट जो जालो आनी हो इतिहासीक मुवमेंट हांव म्हणटा इतिहासीक कित्याक गोंयकार खंयचोच धर्म खंयची जात ना खंयचोच पॉलिटिकल जी पार्टी आसा ही सोडून गोंयकार म्हणून भायर सरले आनी गोंय उरपाक जाय म्हणून भायर सरले आनी हो सिलेक्टीव रितीन आयज हे चालू आसा ह्या बीजेपी चालू दवरिल्लें आसा हे तुमकां प्रूव्ह करून दाखयल्लें आसा आतां आमी येवया फॅक्ट चॅक्स आता फॅक्ट चॅक्स कित्याक एलिगेशन घालता तितून फॅक्ट चॅक्स खूब गरजेचे आसा एवरी नाव एंड देन आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान प्रोटेस्ट घेवन वयता एवरी नाव एंड देन आमी टीसीपी डिपार्टमेंटाक कंप्लेन्स घालता एवरी नाव एंड देन आमी असेंब्लीन ह्या टीसीपीचे बद्दल म्हणल्यार कोण उलयता आनी एवरी टायम एक्सपोज करता ह्या विशयीत राणेक नाल्यार आमीच केल्लो आसा आनी ओपनली केल्लो आसा हांव तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता हे जे पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट जो प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड यांचो प्रोजेक्ट आदोसिंग विलेज सर्वे नंबर 8/1D हो सर्वे नंबर आसा हितून हो प्रोजेक्ट येता आनी ह्या प्रोजेक्टाचेर हांवें स्वता कंप्लेन घातली हांवें कितल्योश्यो कंप्लेन घातल्यो हांवें असेंब्लीन हेजो जो इश्यू आसा तो रेज केलो आनी दामून दवरलो अशें न्हू सोडलो हांवें कंटिन्युअसली दामून दवरलो आनी तितून आमी पळयलें की टीसीपी डिपार्टमेंटान तांकां सगळी परमिशन्स ग्रांट केल्ली बाकीचे देन पंचायत तेंच्यांनी परमिशन ग्रांट केल्ली आनी जेन्ना हांवें हो इश्यू दामून दवरलो म्हाका तुमकां सांगपाक सोदता हांव टीसीपी डिपार्टमेंट रातचो पासून 2 पासून म्हाका बसचो पडलो कित्याक म्हाका रिप्लाय दिनासली इतलें करून तेन्ना ताका स्टॉप वॉक ऑर्डर येयली स्टॉप वॉक ऑर्डर जेन्ना येयली तेन्ना कितें जालें हेंय तुमकां सांगता आतां कोणान परमिशन ग्रांट केली टीसीपी डिपार्टमेंटान रिप्लाय जी आसा तेतून क्लियर दाखयला 22/2/2024 ही रिप्लाय तुमकां दाखयता आनी ही रिप्लाय मेळोवपाक म्हाका रातचो पासून रावचो पडलो म्हाका थंय एसपी येयलो कलेक्टर येयलो डेप्युटी कलेक्टर येयले सगळे काडपाक येयले सगळे पुलीस भायर सरले हांवें म्हटलें म्हाका जेन्ना पर्यंत रिप्लाय मेळना हे जे म्हाज्या मतदारसंघात हांवें जितल्यो कंप्लेनी घातल्या जावं कितें हांवें हे इश्यूज केल्ले आसा हेजेर तुमी कित्याक रिप्लाय दिना टीसीपी डिपार्टमेंट तेन्ना म्हाका ही रिप्लाय मेळिल्ली आसा सो तितून प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट सर्वे नंबर 8/1D जो आसा तितून प्लॉटिंग प्रोजेक्ट जाताले आनी तेजेर हांवें कंप्लेन घातलेल्यो आनी तशेंच टीसीपी डिपार्टमेंटान केन्ना ताका स्टॉप वॉक ऑर्डर काडली ताका 14/7/2023 ह्या दिसा ताका स्टॉप वॉक ऑर्डर काडली जो इश्यू हांवें असेंब्लीन काडलेलो आनी जो मिनिस्टर एक टायमार मिनिस्टरान थंय स्टेटमेंट केल्लो की इनलिगल जावन थंय प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ते कन्वर्जन केलें आनी तेका लागून तो इश्यू हांवें दामून दवरलो आनी तेकाच सांगलें तेन्ना मिनिस्टरान सांगून टीसीपी डिपार्टमेंटानी स्टॉप वॉक ऑर्डर काडलेली आतां ह्या एरियेन कितें येता ह्या एरियेन प्रायवेट फॉरेस्ट आसा हें क्लियर तेंच्याच रिप्लायन आसा की स्टॉप वॉक ऑर्डर काडटा ऑन वीच बेजीस तेजेरूय क्लियर मेन्शन केला वीच इज एम्बार्क एज अ प्रायवेट फॉरेस्ट नो डेव्हलपमेंट स्लो एनओसी obtained by misrepresentation of the facts therefore has the condition number 3 of NOC bearing TCP 2020 1527 dated 06/11/2020 is violated म्हटल्यार ह्या दिसा तांकां जी एनओसी दिल्ली 6 तारखेक 11 नोव्हेंबराक 2020 ही वायलेट केल्ली आसा हे क्लियर कट टीसीपी डिपार्टमेंटान जेन्ना स्टॉप वॉक ऑर्डर काडल्या तेन्ना ते मेन्शन केला हेन्स द प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट वॉज डायरेक्टेड टू स्टॉप ऑनगोईंग डेव्हलपमेंट एक्टिविटीज आता ही एक्टिविटी जी आसा ती ताका त्या टायमार स्टॉप करपाक लागली ही आमी सगळे मुवमेंट केल्या नंतर कित्याक हेका परमिशन जी आसा ती हांव येवच्या पयलूच दिल्ली पंचायतीनी ताका परमिशन हांव येवच्या पयलूच दिल्ली आतां आमी पळोवया कितें हो जो प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट आसा ही एरिया कितें आतां एवरी टायम आमी म्हणटा की गोंयकार सेटलमेंट एरिया आसा नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा फॉरेस्ट आसा जेन्ना रिजनल प्लॅन काडलो 2021चो तुमकां खबर आसतलो रिजनल प्लॅनाक लागून खुबसो व्हडलो मुवमेंट जाल्लो की हो रिजनल प्लॅन सारको ना म्हणून आनी रिजनल प्लॅन सारको ना म्हणून एक टायमार हो रिजनल प्लॅन जो आसा तो होल्डार दवरलो स्थगीत दवरलो होल्डार दवरून हो रिजनल प्लॅन तसोच एबियन्सान दवरून खूब तेंप तसोच उरलो पूण तरी पूण मागीर तो रिजनल प्लॅन जो आसा तो कामाक हाडलो आनी हेच्या पयलू ह्या रिजनल प्लॅन हाडच्या पयलू कित्याक तुमकां रिजनल प्लॅनाच्या वयर त्याच लोकेशनाचेर फूल ग्रीनरी आसली पण रिजनल प्लॅन जेन्ना हाडलो ते दोंगर जे आसा ते सगळे येल्लो मार्क केले म्हटल्यार सेटलमेंट घातले आनी सावंत एंड काराकोरकर कमिटी रिपोर्ट इन 2001-2003 जेन्ना सर्वे जो जाल्लो तितून अराउंड 3 लाख स्क्वेअर मिटर जी जमीन आसा ती प्रायवेट फॉरेस्ट आनी एनजीटीची ऑर्डर जाल्ली 18/8/2020ची ह्या एनजीटीच्या ऑर्डरांनी तो प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून डिनोट केल्लो पण जो रिजनल प्लॅन आसा रिजनल प्लॅनात हो जो कलर आसा तो चेंज केलो आनी तो सेटलमेंट दाखयलो आतां आमी पळोवया की हे परमिशन्स कशी ग्रांट केली आनी केन्ना ग्रांट केली
पयलू टीसीपी डिपार्टमेंटान जे प्रायर टीसीपी डिपार्टमेंट जावं पंचायतीन परमिशन दिवच्या पयलू एका कन्वर्जन सनात हो जो रिपोर्ट आसा हो तेंच्यांनी रिप्लाय केल्लो आसा आमकां जेन्ना आमी कंप्लेन घातल्या. कन्वर्जन सनात अप्रूव्ड डेटेड 23/3/2019 ह्या दिसा कलेक्टरान जो कलेक्टर कोणाचो आसा बीजेपीचोच कलेक्टर म्हटल्यार बीजेपी रूल्ड गव्हर्नमेंट 2019 बीजेपी रूल्डूच गव्हर्नमेंट आसा तेंचो कलेक्टरान तांकां कन्वर्जन सनात दिली. आता तेंच्यांनी कारापूर कमिटीचो रिपोर्ट पळोवना तेंच्यांनी जो सावन कारापूर कमिटीचो पळोवना हे प्रश्न म्हाका दिसता ह्या बीजेपीक करपाची गरज आसा. Conversion report was issued by the TCP department on dated 03/02/04/2018 2018 कोणाचो सरकार आसलो बीजेपी सरकार आसलो तेन्ना कन्वर्जन रिपोर्ट ह्याच सरकारान तांकां दिलो. तिसरे TCP department issues technical clearance order dated 21/2/2021 म्हटल्यार 2021 कोणाचो सरकार आसलो बीजेपीचो सरकार आसलो आनी ह्या दिसा जो ऑर्डर आसा ही टेक्निकल क्लिअरन्सची ही ऑर्डर जी आसा ही ह्या बीजेपी सरकाराच्या अंतर्गत ते डिपार्टमेंट आसले तेंच्यांनी ताका दिली. आता आरोसी मंडूर विलेज पंचायत ग्रांटेड द कंस्ट्रक्शन लायसन्स डेटेड 15/01/2022 15 जानेवारी 2022 ह्या तारखेक आजोसीम जी पंचायत जी आसली तेन्ना आमची पंचायतीन आसली जावं हांव आमदारूय नासलो तेन्ना हेका जो कंस्ट्रक्शन लायसन्स आसा क्लियर कट हे रिप्लाय क्लियर कट हेजेर आसा हांगा तेका 15/1/2022 एका परमिशन ग्रांट केली. आता ते जे आसा तेन्ना आमी स्टॉप वर्क ऑर्डर काढली आणि स्टॉप वर्क ऑर्डर काढून फुडें कितें जालें फुडें अशें जालें की स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आमी क्लियर कट स्टॉप वर्क ऑर्डर ऑन द बेसिस तुमकां सांगलें व्हायलेशन कंडिशन नंबर 3 जेन्ना टेक्निकल क्लियरन्स आमी दिता तेन्ना कंडिशन्स घालता ती कंडिशन नंबर 3 जी आसा तेका लागून स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आनी व्हायलेशन आसा म्हणून ह्या डिपार्टमेंटानूच सांगलेलें. पण जेन्ना हे आमी पळयता हेंची सगळी तेंची एक्सप्लेनेशन जे प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड हेंच्यानी जे एक्सप्लेनेशन दिल्लें आसा हे एक्सप्लेनेशन सगळें जे आसा ते टीसीपी बोर्ड मिटिंगेक घालता. आता टीसीपी बोर्ड मिटिंग जी आसा ही तुमकां खबर आसा मेंबर्स कोण कोण आसा ते हांव पयलू सांगता की मॅटर वॉज प्लेस्ड बिफोर द 193rd टीसीपी बोर्ड मिटिंग हेल्ड ऑन 14/12/2023 म्हटल्यार 2023 म्हटल्यार 14/12 डिसेंबर 2023 ह्या टीसीपी बोर्डान हे मॅटर प्लेस केले म्हटल्यार हो जो मॅटर आसा तो हांगा प्लेस केलो आणि हेका कितें जालें मागीर तितून त्या मॅटर प्लेस करून बोर्डाचे जे मेंबर आसा हेची लिस्ट फाटल्यान दाखयतले तुमकां कोण कोण मेंबर आसा ते. आता तितून प्लेस करून हेका कन्सिडरेशन तितून कितें सांगलें कन्सिडरिंग द एक्सप्लेनेशन ऑफ द प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड एंड हॅविंग फाउंड इट सॅटिस्फॅक्टरी म्हटल्यार हे जे एक्सप्लेनेशन सगळे प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेडान दिल्ले आसा ह्या बोर्डान मान्य करून गेले आनी सॅटिस्फॅक्टरी म्हणून तेंच्यांनी दिले तेजे फुडें आनी कांय इन्क्वायरी करूं ना जावं होल्डार दवरना आनी सॅटिस्फॅक्टरी करून इट वॉज डिसायडेड दॅट द तिसवाडी तालुका ऑफिस शूड विड्रॉन द शोकॉज नोटीस कम स्टॉप वर्क ऑर्डर. आता हितून तुम्ही पळयता आसतले की बोर्डान तांकां क्लियर कट सांगले की हो जो हे आसा ते विड्रॉ करचे म्हणून आनी क्लियर कट तांकां ग्रीन सिग्नल दिलो. आता ह्या बोर्डाचे मेंबर कोण आसा आता पयलो जो मेंबर आसा जो चेअरमॅन जो आसा तो मिस्टर विश्वजीत राणे जो ऑनरेबल टीसीपी मिनिस्टर आसा हो कोणाचो खंयचो हो बीजेपीचो आसा. दुसरो मेंबर जो आसा ती ऑनरेबल MLA दिव्या राणे ही कोणाची ही बीजेपीची आसा. तिसरो जो मेंबर आसा हो कोणाचो राजेश त्या टायमार तो काँग्रेसीचो आसलो आता तो बीजेपीचो जाला आणि राजेश फलदेसाय ऑनरेबल MLA राजेश फलदेसाय हो तिसरो मेंबर आसा. बाकीचे सगळे ऑफिसर CTP त्या टायमार अशोक कुमार त्या टायमार राजेश नायक तो CTP आसलो. बाकीचे सगळे मेंबर डिपार्टमेंटाचे फॉरेस्ट जावं आनी खंयचे डिपार्टमेंटाचे सगळे फाटल्यान तुमकां आउट केल्ले आसा. परेश हांव मुद्दम नांव घेवन सांगपाक सोदता परेश गायतोंडे जो ह्या प्रोजेक्टाक कन्सल्टिंग करता ते प्रोजेक्ट जो आसा तो हांगा मेंबर आसा. आता हे सगळे मेंबर हे तुमकां मिनिट्स ऑफ मिटिंगाचे हितून दाखयल्ले आसा क्लियर कट आनी रिप्लाय जी आसा ही रिप्लाय ह्या डिपार्टमेंटान दिल्ली आसा टीसीपी डिपार्टमेंटान. तो डिपार्टमेंट बीजेपी सरकार रूल्ड गव्हर्नमेंटाच्या अंतर्गत आसा. आता आमी पळोवया एनेक्शनान तेंच्यांनी सगळे जेन्ना हांवें LQ मागली अनस्टार LQ तितून मेन्शनूय केला की हांवें LQ मागलेली आसा अनस्टार LQ 101 डेटेड 20/07/2023 टीसीपी डिपार्टमेंट अप्रुवल ग्रांटेड बाय द डिपार्टमेंट. हितून कितें अप्रुवल्स ग्रांट केले डिपार्टमेंटान हे सगळे तुमकां लिस्ट दिता. ही खंयची डिपार्टमेंट आनी कोणाक बिलोंग करता ही सगळी डिपार्टमेंट बीजेपीकूच बिलोंग करता. आता तितून लास्टाक तुम्ही पळया
दीपश्री कमिटी रिपोर्ट आता ती कितें रिपोर्ट कितें तें कांय ना मात ते रिपोर्टान ते अशें दाखयता की ते प्रायव्हेट फॉरेस्ट जे आसा ते एक्सक्लूड केले म्हणून आता हे सगळें आमी एक्सप्लेन तुमकां कित्याक केलां कित्याक आयज अशें एलिगेशन जाता की आमचे पंचायतीन जावं म्हाज्या मतदारसंघात हे सगळे प्रोजेक्ट येता मेगा प्रोजेक्ट येता आनी कितें येता हितून एक्सप्लेनेशन हे इतल्याक लागून दिवचें पडटा कित्याक आयज थोडे जाण ते बिलिव्हूय करता थोडे जाण चिंतूंकूय लागता की बाबा हय कितें तरी भानगड आसा कितें तरी चेंजीस केल्या आयज हे सगळे डिपार्टमेंट हो मिनिस्टर जो टीसीपी मिनिस्टर आसा हो तांकांच बिलोंग करता चीफ मिनिस्टर आसा हो दोतोर प्रमोद सावंत जो आसा तोय बीजेपीकूच बिलोंग करता मात ह्या बीजेपीचेच लोक आयज कितें करता अशी इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करता सरकार आसा कोणाचो सरकार आसा बीजेपीचो पण स्टील तांकां आयज कितें जाला मिरची लागल्या ही मिरची आयज इतली लागल्या की बाबा तांकां कितें करूं कितें नाका जाला आनी हे जे आसा हे एक्सपोज जाता की बाबा तांकां आयज भिरांत पडलेली आसा की लोक जागृत जाता लोकांक आयज कळटा आनी आमी पळयतात की जेन्ना प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा ती प्रायव्हेट फॉरेस्ट आमकां गोंयकारांक राखून दवरपाक जाय आयज ते सावंत आनी कारापूर कमिटीची तुमी पळयला पालम शिरगांव वचून थंय सेम केला की सावंत कारापूर कमिटीचे जे फॉरेस्ट प्रायव्हेट फॉरेस्ट डिक्लेअर केले ते खंय चेंज करून दाखयले सो अशें हांगाच न्हू हे गोंयभरांत खूब कडेन जाले आनी खूब कडेन हेंच्यांनी चेंजीस केले आनी तेंच्यांनी भलतेच कितें दाखयले सो हेका लागून आमी डायरेक्ट सांगता हो बीजेपी सरकार जो आसा हो सगळो मिली भगत जाल्ली आसा आनी हांव म्हणटा सानंद्र मतदारसंघात आमच्या हांगाच न्हू अशा आनी खूब कडेन परमिशन्स ग्रांट केल्ली आसा डिपार्टमेंटांनी केल्ली आसा जो पंचायत आसा तेंच्यांनी केल्ली आसा आनी सगळ्यांनी हो सरकार जो आसा जो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा हो डायरेक्ट तांकां अप्रोवल दिता पूण हांव एक तुमकां क्लेरिफिकेशन दिवपाक सोदता थोडे अशेंय म्हणटा की प्रोजेक्ट येयले प्रोजेक्टांक मागीर उदक सप्लाय करता कोण टाकी बांदता कोण आनी कितें करता हांव एक सांगता ऑलरेडी आमच्या मतदारसंघात एक्झिस्टिंग मेगा प्रोजेक्ट येयल्ले जेन्ना हांव नासलो व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयल्ले फॉर एक्झाम्पल मिल रॉक प्रोजेक्ट फॉर एक्झाम्पल गोवन रियल इस्टेटाचो प्रोजेक्ट जो आसा फॉर एक्झाम्पल तुमकां ग्लेनवुडाचो प्रोजेक्ट आसा असले जे प्रोजेक्ट आसा तांकां आजून पर्यंत उदकाचो सप्लाय जो आसा तो आजून पर्यंत दिना खूब जाण म्हाज्या फुड्यान येयले हांवें तांकां पयलूच सांगलें की वॉटर सप्लाय शॉर्टफॉल जी आसा सानंद्री मतदारसंघात ती 2 MLD आसा तेज्याकून वयर आसा म्हणून ते 2 MLD गव्हर्मेंट सांगता जो डिपार्टमेंट आसा तो सांगता पण डिपार्टमेंटाच्या वयर जे आमी पळयता की 4, 5, 6, 7, 8 MLD कितले जायत नेम ना सो हांकां ऑलरेडी वॉटर सप्लाय दिवपूच ना आनी न्यू हांकां खंयची सो आयज खूब जाण गुमराह करपाक सोदता पिशान काडपाक सोदता मिस इन्फॉर्मेशन दिवपाक सोदता पण हांव एक क्लियर कट सांगता तुमचे कडेन कितें आसा म्हणल्यार आयज हे बीजेपीचे जितले हे सोशल मिडिया हँडल करता तांकां हांव डायरेक्ट चॅलेंज करता जाता जाल्यार तुमी कंप्लेन करा हांव तुमच्या वांगडा येता सपोर्ट करपाक तुमी कंप्लेन करा स्टॉप करपाक लागून तुमचो सरकार करता तुमचो जो देव माणूस आयज डिक्लेअर केला देव माणूस म्हणटा पळय देव देव आता कोण देव कितें देव आमकां खबर ना देव ना दुसऱ्या देवा कडेन कोण पांयां पडपाक वचना देव आसा तो देवा कडेन सगळो पावर आसा आयज कोण हांगा हांगाच देव जाल्लो आसा सो असले देव माणूस आसा पळय म्हाका दिसता देव 1 आनी 2 भितर कितें तरी चालू आसा ताका लागून ही सोशल मिडिया जी आसा ती तेंची हँडल जी आसा ती वयर सकयल करता आनी एक हांव गोंयकारांक मेसेज क्लियर दिवपाक सोदता हो जो 39A च्या विरुद्धान लढो जो सुरवात जालो हो सुरवात आमी सानंद्रे मतदारसंघाच्यान केलो आसत पण हो आख्खे गोंयभरांत स्प्रेड जालो आयज गोंयभरांतले लोक उलयता की लँड यूज चेंज जाता आयज सकाळी पासून म्हाका एक नॅशनल लेवलाचे रिपोर्टर मेळोन गेली तेंच्यांनी म्हाका विचारलें कितें काय म्हणून हांवें तांकां सगळें सांगलें एक्सप्लेन केलें की बाबा आयज गोंयचो जी जमीन आसा ती जमिनीक हडपवून आयज जाता तशें डेव्हलपमेंटाच्या नांवान लँड यूज चेंज करता कन्वर्जन करता 16B हाडली 17(2) हाडली 39A हाडली आनी तेकाच लागून आमी द लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील घातलेलें आसा तितून आमी म्हणटा की गोंयची जमीन राखपाक जाय हे जे कायद्यान चेंजीस करून करून हे नाटकां करता पळय हे बंद जावपाक जाय तेकाच लागून आमी टीसीपी एक्टा अंडर घातलेलें आसा की 39A स्क्रॅप जावपाक जाय तेकाच लागून आमी जे पंचायत राज एक्ट आसा तितून जो मेगा प्रोजेक्ट आसा हो मेगा प्रोजेक्टाचो जो प्रकल्प जो गांवांनी जाता हो स्क्रॅप करपाक आनी हो प्रोजेक्ट नाका गांवकारांक समज नाका नाल्यार ग्रामसभेन इन्क्लूड करपाक जाय म्हणून आमी एमेंडमेंट घातलेले आसा आनी तेकाच लागून हे जे उदकाक लागून वॉटर सोर्स तुम्ही पळयता आसतलो उदक कमी जाता जो ग्रावंड वॉटर कमी जाता ताका लागून गोवा वॉटर कन्जर्वेशन बील जे आसा तेंय आमी घातलेलें आसा आतां ही सगळीं घालपाचें आनी हें काम करपाचें कारण एकूच आसा की गोंय आमचें उरपाक जाय आनी हे जे बीजेपीचे जो फेक न्यूज स्प्रेड करता जो इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करपाक सोदता आनी ते आयज चिंतता की आमी इंटेलिजंट म्हणून तांकां समज पेमेंट मेळटा म्हणून ते पेमेंट रोलाचेर ते आपणाक जाय तशें करूंक चिंतता मात तांकां एक सांगपाक सोदता आमी काळजान आमच्या गोंयचो मोग दवरिला आनी तो मोग घेवन आमी वयता
गोंयकारूय काळजान जो मोग आसा तो मोग घेवन वयता आनी तेकाच लागून कोणाकूच जे कोणाक 1 रुपया दिनासतना लोक भायर सरता, लोक आपूण जावन स्वता की गोंय उरपाक जाय, गोंय सगळें सोंपता हें चिंतून भायर सरता. आनी तुमी कितले असले एलिगेशन घालपाक प्रयत्न करा, हें सक्सेसफूल जावपाचें ना. दुसरें म्हटल्यार तुमकां समज दिसता की हें थांबपाक जाय जाल्यार तुमी भायर सरा. आयज तुमचो पार्टी प्रेसिडेंट दामू नायक एक स्टेटमेंट त्या दिसा केलो की प्रोजेक्ट समज लोकांक नाका नाल्यार ते बंद करतले. हांव त्या दामू नायकाक सांगता की तुवें तुमच्या जो नंबर 2 आसा, जो नंबर 1 आसा, हेका तुमकां सांगपाची गरज आसा की बाबा हें जे गोंय काबार जाता 39 हाडून आनी तशेंच बाकीचे तुमी 17-2 आनी 16 असले खुबशे तुमी हाडून गोंय काबार करपाक सोदता, हें बंद करा. तुजे कडेन कापस्तार आसा, दामू नायका कडेन कापस्तार आसा सांग. काय तूं वयले कितें चल्लां आनी तेंचेर चल्लां मातशें चलता. स्पेशल स्टेटमेंट दिवन जावपाचें ना. हांव मागता गोंयकारां कडेन आमी ह्या विधानसभेन ही सगळे कायदे जे आसा हे मांडटले. तुम्ही डिमांड करपाक जाय, प्रत्येक गोंयकारान डिमांड करपाक जाय हे कायदे पास करून हाडपाक. हे कायदे फुडल्या पिळगेक लागून आसा, हे कायदे फक्त आयजचे डेटीक लागून ना. आनी समज हे कायदे पास जायना जाल्यार फुडें गोंयकारांक हे सोंपयतले. सो हांव परत एकदां हात जोडून सगळ्यां कडेन नम्र विनंती करता की गोंय समज उरपाक जाय जाल्यार आमी एकजूट जावपाची गरज आसा आनी गोंयकार एकजूट जावन ह्या सरकाराक धडो शिकोवपाची गरज आसा. आनी समज हें स्क्रॅप करिना जाल्यार आंदोलन हें फुडें व्हरपाची गरज आसा. तशेंच समज तें जायना जाल्यार ह्या सरकाराक घरा बसोवपाची गरज आसा. थँक्यू. विरेन बाबू, एक्झॅक्ट प्रकल्प कितें तो पिक्सल काय कितें म्हणलें पळय, तो जो प्रिस्कॉन म्हणून आसा पळय ते प्लॉटिंग आनी फ्लॅट्साचो प्रोजेक्ट आसा आनी ह्या प्रोजेक्टाचो विरोध जो आसा, कंप्लेंट्स जावं विरोध जो आसा तो विधानसभेन बसून हांवें काडला. तुमकां खबर आसतलें की टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर म्हाका रस्त्यार बसचो पडलो, टीसीपी डिपार्टमेंटान बसचो पडलो. पयर हांव टीसीपी डिपार्टमेंटान बसलो तेन्ना म्हाजेर कंप्लेनूय घातली. आतां 2 FIR ऑलरेडी लॉन्च जाल्ले आसा आनी बाकीचे आमचे जितले सपोर्टर आसा तेंचेर घातलेले आसा. करमळेच्या प्रोजेक्टा टायमार बसून हांव टीसीपी डिपार्टमेंटान गेलो असोच लोकांक घेवन आनी लोकांचो आवाज जे आयज दामपाक सोदता हे बीजेपी दामपाक सोदता. आमी जेन्ना येदो व्हडल्या प्रोजेक्टाच्या विरोधान झगडटा, आयज कितलेशे कोर्टांनी केसीस पासून घालपाक आनी तांकां मदत करपाक आमी आमच्या रितीन कितें जाता त्या पद्दतीन आमी हेल्प करता. आमकां एवरी टायम कोर्टान वयचें पडटा, कितल्योश्यो केसी फायल करच्यो पडटा. नौशी मरिना टायमार आमी केस फायल केली, आमकां थंय धांवचें पडलें, आमकां सगळो रिटायर हें करचो पडलो. प्रिस्कॉलाच्या टायमार वचून तेच आमकां कंटिन्युअसली हें करचें पडटा. आयज इतलो लोड येता की गोंय हांगासलेच न्हू, सानंद्रे मतदारसंघाचेच न्हू, गोंयभरांतले आमकां इश्यू येता. जे गोंयभरांतले इश्यू इतले जाल्ले आसा म्हणल्यार तुमी पळयता आतां पयर एक रिपोर्ट येयलो तितून तुमी पळयलां आसतलें कितल्याशे लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन 39A अंतर्गत लँड यूज चेंज जाता, सेटलमेंट जाता. सो हें कितें चल्लां सद्या गोंयांत. आयज आमी पळयता सानंद्रेनूच सस्पेंड जाला, मात आख्खे गोंयांत सस्पेंड जावपाची गरज आसा. गोंयांत आख्खो जो स्क्रॅप जावपाची गरज आसा आनी हें जेन्ना पर्यंत स्क्रॅप जायना तेन्ना पर्यंत आमी गोंयकारांचो आवाज करून फुडें वयतले. तुम्ही येवची पयलीं आमदार जावचे पयलीं हो प्रकल्प आयलो म्हणून आता तो स्टॉप करपाक बीन तुम्ही ट्राय करतले? पळय, आमी स्टॉप करपाक ट्राय करून हे सगळे घातलेले आसा. हे सगळे आतां फुडें समज आमकां करता जाल्यार तेका लिगल्ली व्हरचें पडटलें. आतां लिगल्ली आमी आमचे जे एडवोकेट्स आसा हेंचे कडेन उलयता, बट तितून खुबशे पॉयंटर्स जे आसा म्हणल्यार सरकार आतां कितें जाल्लें आसा, सरकार ऑलरेडी तांकां अप्रोच दिता, सेटलमेंटान घालता. आतां तुमी पळयता रिजनल प्लॅन फाटल्यान पळयतले तुमी, तो रिजनल प्लॅनान ऑलरेडी तांकां सेटलमेंट दाखयला. म्हणल्यार सरकार हो लूपहोल सोडून तांकां ऑलरेडी क्लियर करून दिता फायली. थंय तुम्ही पळयता कलेक्टर तेंची फायल क्लियर करता, थंय तुम्ही पळयता की टीसीपी डिपार्टमेंट क्लियर करून दिता, थंय तुम्ही पंचायत क्लियर करून सगळे समज अशें तांकां टीसीपी अप्रुवल सगळी दीत रावली. पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट आतां थोडे म्हणटाले की पीडब्ल्यूडी कित्याक लागता, पीडब्ल्यूडीचो मेंबर थंय बोर्डार आसा. हांगा तुम्ही पळयता आसतलो एसी पीडब्ल्यूडीचो तो त्या बोर्डान आसा, टीसीपी बोर्डार. सो तितलोच जबाबदार आसा पीडब्ल्यूडीचो कोणी ऑफिसर आसा डीडब्ल्यूचो, तोय तितलोच जबाबदार आसा. आपूण कितें करूं काय म्हणटा ते तुम्ही पळयलां आसतलें, आपूण कितें करूं. सो हे जबाबदारी सगळ्यांनी घेवपाची गरज आसा. ती तुमकां तेकाच लागून क्लियरिफिकेशन दिल्लें की जेन्ना स्टे हाडलेली ती आमी तेजेर सगळे घालून की तो प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा, थंय लँड यूज चेंज जो जाल्लो आसा हे सगळे आमी घालून तेजेर स्टे हाडलेली. आनी जो कोण प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तेणें रिप्लाय दिली, तेणें फूल रिप्लाय दिली आनी ती रिप्लाय जी आसा ती रिप्लाय बोर्डाक गेली. बोर्ड मिटींग नंबर 193 ह्या मिटींगेक टीसीपी बोर्डाची मिटींग जाली. त्या मिटींगेक हेंच्यांनी तेका सॅटिस्फॅक्टरी रिप्लाय दिल्ली आसा आनी तेका तो प्रोजेक्ट जो आसा तो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी अप्रुवल दिल्लो आसा. आनी तेजेर जे स्टॉप ऑफ ऑर्डर आसले ते तेंच्यांनी काडून उडयले. आनी जे बोर्डान मेंबर आसा तेका लागून परत परत सांगता, बोर्डान मेंबर आसा हे बीजेपीचेच मेंबर आसा म्हटल्यार तेंच्यांनी ते पळोवंक ना. आनी खरंच हांव कित्याक सांगता की कारापूरकर कमिटी जी आसा तेंच्यांनी सारकी जी प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा ती दाखयली. हांगा कशें जालें, प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा ती लासयली
थंय झाडां कट केली. आमी कितले फावटी झाडां कट करता, उजो पेटयता तेन्ना आमी दोंगरांनी गेल्ले आसा. हांगा म्हाका दिसता प्रेस थोडे त्या टायमार आमच्या वांगडा येयल्लेय. सो अशें करता की उजो पेटयता, लासयता, लिक्वीड घालता आनी ते झाडां सगळी कॅनपी जी आसा, जो टोपोग्राफी आसा कॅनपी म्हणटा आमी तेका, तो कॅनपी चेंज करता आनी मागीर दुसरी कमिटी हाडटा आनी ते कमिटीन ते सगळे पास करता. ती शर्मा कमिटी म्हणून आसा, ते शर्मा कमिटीन तेंच्यांनी एक्सक्लूड केली. सो आता कशें जाल्लें आसा की हो सरकाराचे सगळे डिपार्टमेंट आसा ते सगळे एकामेकाक हेल्प करून ह्या प्रोजेक्टाक अप्रोच दिता. सो तुम्ही आतां हे प्रोजेक्ट लिगल वे घेतले. पळय आमकां हितून लिगल वेन वयचो पडटलो, आमकां कोर्टान घालचें पडटलें, मॅटर फुडें घालचें पडटलें. पण तेका लागून आमकां लिगल जो एडवोकेट जाय त्या भशेन जाय. कित्याक फाल्यां कशें आसा थोड्या एडवोकेटांक आमकां सांगूंक शकता कोण एडवोकेट कशें कितें आसता ते. सो आमी लिगल एनजीटीन वचोंक शकता, कोर्टान वचपाक शकता, ती कशें प्रूव करपाचें आसा हे सगळे लिगल जो पर्स्पेक्टीव आसा तो आमी पळयतले. ऑलरेडी त्यांची आता एक्सटेंड करपाक तो प्रोजेक्ट म्हणटा पळय ऑलरेडी एक आनी एक फायल त्यांची मूव जालेली आसा एक्सटेंड करतात. तेजेर तुमचे आजून पासून ना हांवें तेजेर ऑलरेडी हांवें म्हाजी कंप्लेन दिल्ली आसा, एक्सटेंड करपाक फायल येयल्ली आसा. ती म्हाका इन्फॉर्मेशन गावल्ली की हांवें तेका ती एक्सटेंड करपाची ना म्हणून तेजेर ऑलरेडी कंप्लेन घातलेली आसा म्हाज्या थ्रू आनी पंचायतीकूय घातल्या, डीसीपी डिपार्टमेंटाक घातल्या आनी बाकीचे जे डिपार्टमेंट आसा तांकांय घातल्या. तुमचं ते तुम्ही पे म्हणलं पळय जेन्ना ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिली पळय, ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिलेली पळय तेन्ना तो सरकारी आसलो पळय तो तुमच्या पार्टीच्या अंडर आसलो. तुमकां कित्याक कांदळकारान बसलें ना तेन्ना ती हें करूं ना कित्याक ऑब्जेक्शन कित्याक जाना. पळय ते कशें आसा ते तेणेन तुमकां क्लेरिफाय केल्लें आसा तूं तातूंत तेन्ना आनी जेन्ना तेणेन म्हाका वचून सांगना म्हणून तेंय तुमकां क्लेरिफाय केल्लें. कित्याक म्हाका त्या टायमार खबर नासलें की इतली ऑक्युपन्सी दिला. सो जेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना आमी डिसिजन घेतलो, पार्टीचे थ्रू आमी डिसिजन घेतलो आनी त्या टायमार तुमकां सगळ्यांक आपोवन प्रेसाक आपोवन आमी जो सपोर्ट आमचो आसा सो तो सपोर्ट आमी सोडलो. Which who is the main culprit in this, according to you? पळय हितून मेन कल्प्रीट म्हटल्यार सरकार, जो बीजेपी रूल्ड गव्हर्नमेंट आसा तितून डीसीपी डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे कलेक्टर आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा, बाकीची सगळी डिपार्टमेंट्स जी आसा ती सगळी मेळोन आयज अशे प्रोजेक्ट करता आनी प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिता, मेगा प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिता. आतां आमी म्हणटा पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट, थंय आयज उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 एमएलडी शॉर्टफॉल ही ऑफिशियल डेटा पीडब्ल्यूडी दिता आनी पीडब्ल्यूडी ह्या बोर्डान बसोन तांकां अप्रुवल कशी दिता हें कळपाक जाय. जे प्रत्येक वेळार कितें आसा टीसीपी म्हणून जायना, बाकीचीय डिपार्टमेंटां जी आसा हो सर्कल फूल रावंडेड अबाउट डिपार्टमेंट. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फॉरेस्ट कन्झर्वेटर जो आसा तेणेन तांकां अप्रुवल दिला, तोय त्या बोर्ड मिटिंगेक आसलो. सो ही सगळी डिपार्टमेंट कलेक्टरान तांकां कन्वर्जन सनद दिल्लो आसा, तांकां दिसना थंय कितें आसा तें. सो हें जेन्ना आमी सगळे पळयता ती अकाउंटेबिलिटी सरकारान घेवपाची आसता, एडमिनिस्ट्रेशन ह्या सरकारान रन करपाचें आसा. आयज हें एडमिनिस्ट्रेशन करप्ट जालां आनी करप्ट जाल्लें आसा आनी करप्शन इतले लेवलाचेर पावल्लें आसा की ते सगळे वाटेन फोटिंगपणां करतात. सो आमकां तेकाच लागून आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन बील हाडलेलें आसा. आमी एमेंडमेंट मागलेलें आसा पंचायत राज एक्टाक, आमी एमेंडमेंट मागलेलें आसा डीसीपी एक्टाक. जे फॉल्स नरेटिव्ह चलयतात पळय, तुजे आतां प्रोटेस्ट जाले उपरांत हे पोस्टर घालून फेसबूक आनी व्हॉट्सएपार चालू आसा. तुम्ही चार्ज केला बीजेपीचे आयटी सेल, तांकां खबर ना आपलो सरकार आसा म्हणून ते तुमकां. पळय होच व्हडलो जोक जाल्लो आसा. कित्याक आयज तांकांच खबर ना दिसता कित्याक की आपलो सरकार रन करता, आपले सरकाराचे थ्रू परमिशन घेवता, आपल्या सरकाराचे थ्रू हें सगळें चल्लां. हें आयज अशें जाल्लें आसा की आपूण कितें करता तें दाखोवंक ना, दुसऱ्यांक ब्लेम करपाची हें चालू आसा. आनी हांव एक सांगपाक सोदता की बाबा हो जो दामू नायक नवो प्रेसिडेंट जाला बीजेपीचो, तेणें मातशी ट्रेनिंग क्लासीस घेवच्यो. ह्यो सोशल मिडियाक कोण हँडल करता पळय तांकां ट्रेनिंग हरशीं तुमी बरें व्हडल्यो ट्रेनिंग घेता, व्हडल्यो हॉटेलां बूक करून कोट्यांनी पयशे मोडटा. हांकां म्हाका दिसता तेणें सारकी ट्रेनिंग दिवंक ना. म्हणजे ही ट्रेनिंगान मातशें हें जाल्लें आसा, तांकां नाजाल्यार दिल्ली धाडचे, ते दिल्ली आनीक बरें ट्रेन करतले. विरेश ती म्हणले पळय इतके प्रोजेक्ट नांव घेतली कळ्ळें. सो तुमकां सारकें खबर जालें. सो हेका तुमचो पयलींचो जो आमदार ताका खबर नाशिल्ली गजालची बरोबर. पळय कशें आसा ताका खबर आसली म्हणून हे प्रोजेक्ट सगळे येयले आसतले. कित्याक आतां जेन्ना आमकां कितें कळटा तेन्ना हांव सगळ्या प्रोजेक्टाचेर कंप्लेन घालता. आतां म्हाजी फायली भरल्या, तुमी मुद्दम जाय जाल्यार आमच्या ऑफिसान या, टीसीबी डिपार्टमेंटान घातलेलो आसा, असेंब्लीन घातलेलो आसा. हे सगळे प्रोजेक्ट बंद उडयल्ले आसा. आतां 39A अंडर काडलेले आसा. आतां बांबोळे वयर तुमी दोंगरार पळयता आसतले की थंय कटींग जालो, तो 39A अंडर येयल्लो. ताका लागून आमकां थंय हेका बसतो पडलो, आमरण उपोशणाक बसतो पडलो. तुमकां दोंगरार दिसता आसतलो सर्वे नंबर 94/1. सो अशे जेन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमचो जबाबदार जाता की आमचो आवाज फुडें काडपाक. ही सगळी परमिशन आदलो आमदार फ्रांसीस सिल्वाच्या पळय आशिल्लो. मॅक्सिमम जी परमिशन Indirectly तशें म्हणपाचें. मॅक्सिमम जी परमिशन मेगा प्रोजेक्टान आसा ती आदलो आमदार फ्रांसिस्को सिल्वेरा जेन्ना आसलो त्या टायमार मेगा प्रोजेक्टाक परमिशन दिल्ली आसा.
तुम्ही फाटी त्याच्या प्रोजेक्टाचेर तुम्ही ऑब्जेक्शन केल्ले बाकी हय सो भाटीन जो प्रोजेक्ट आसलो तोय 39A अंतर्गत तेणेन आपणाचो स्वताची जी प्रॉपर्टी आसा ती लँड यूज चेंजाक घातलेली तेका आमी ऑब्जेक्शन रेज केल्लें आनी पयलीं तेका सस्पेन्शनूय जाल्लें आसा ते प्रोजेक्ट आतां होल्डार आसा सो आपणाचे म्हणल्यार आयज अशें जालां की बीजेपीचेच कितलेशे मनीस हे जे प्रोजेक्ट आसता ते बीजेपीचेच खंय थंय फितुरी आसता ते फितुरी आनी हांव आनीक सांगता जे प्रिस्कॉन प्रोजेक्टा भितूर खुबशे जाणांनी म्हाका तरी न्यूज गावल्ले आसा त्या प्रमाणे हांवूय तेजी लिस्ट काडटलो खुबशे जाण जे आसा खुबशे जाण जे सरकाराचे भितूर आसा सरकाराचे ऑफिसर आसा सरकाराचे कोण कोण बरे मागपी आसा ह्या बीजेपीचे हे सगळ्यांनी थंय प्रॉपर्टी घेतल्या सो तुमी चिंता हांवें म्हाजी प्रॉपर्टी म्हाजी ना थंय म्हाजे थंय प्लॉट ना हांवें काय घेवंक ना तुमी काडा लिस्ट काडा आनी म्हाका लिस्ट मेळटली तेन्ना हांव ती लिस्ट आवट करतलो ती ह्या जे तो सोशल मिडिया हँडल करता पळय तो शुभम पार्सेकर दुसरो तो कोण नेमी गोमीस म्हणून आसा पळय तांकां हांव पर्सनली व्हॉट्सएप करता तांकां धाडटा ही लिस्ट कोण आसा ते आनी तेन्ना मागीर कळटलें हांव खंयचो ऑफिसर खंय कितें हँडल करता पळय सगळें दाखयता म्हणजे आनी शिवतो म्हणल्यार तो हय हाच्या कडेन ती वॉल येता पळय तेजेर खूब अपोज करता ते काम चालू आसा तेजी स्टेटस कितें ती ऑलरेडी स्टॉप ऑर्डर येयली आसता तिका कोर्टान गेल्ले जे एनजीटीन आनी हायकोर्टान दोनी कडेन फायल केल्ली आनी तेजो फूल डॉक्युमेंटेशन जे आसा ते आमी तेका दिल्लें तें स्टॉप ऑर्डर आसा स्टॉप जाल्लें आसा तशेंच बांबोलीम जो मेगा प्रोजेक्ट येतालो तोय स्टॉप आसा स्टॉप ऑर्डर तेकाय आसा सो तेंचेंय काम बंद जाल्लें आसा सो आमी खंयचे प्रोजेक्ट जाता तितले प्रमाणे आमी बंद करपाचो प्रयत्न करता कितलेशे जाण एक्टिविस्ट आसूं सोशल वर्कर आसूं जावं गांवचे लोक जे आसा हे वांगडा रावन हे प्रोजेक्ट अपोज करता आनी तेका आयज आमी पळयता की हो बीजेपी सरकार हांगा अशें जाल्लें आसा थोडेच जाण तेंचे बीजेपीचे भायले म्हणल्यार गोंयचे भायले तेय हांव एक्सपोज करतलो म्हाका डिटेल मेळटा ते गोंयचे भायले व्हडले व्हडले तेंचे कोण आसा पळय ऑफिस बेरर नाल्यार ऑफिस बेरर सोडा ते एक्सपोज करतलो तुमकां दाखयता की बाबा तुमचे कितले बेनिफिशरीज हांगा करता ही कशी परमिशनां तुमी ग्रांट करता हांव परमिशन दिता आय एम नॉट अ सिग्नेटरी कोण आसा आनी कोण कोण ऑफिसर ह्या तेंचे कोण ऑफिस बेरर आसा दुसरे स्टेटींचे ऑफिस बेरर आसा पळय तेय हांव आउट करतो तू म्हणजे तेका स्टॉप नोटीस हय त्या वॉलाक स्टॉप काम चालू आसा ना काम बंद करूंक जाय तेंका काम चालू आसा जाल्यार आतां म्हाका समज कळले पासून जाल्यार हांव बंद करूंक जाय कंप्लीट जाला न्हू तें ना तें जेन्ना कंप्लीट जालें तितून कितें आसा आमी तें जीसीझेडमीक घातलेलें तेन्ना ताका स्टॉप ऑर्डर काडलेली म्हाका प्रोटेस्टाक बसचो पडलो मागीर ते तांकां रिवोक केली तेंच्यांनी रिवोक करून ती कोर्टान गेली जो हायकोर्ट आसा आनी जो एनजीटी आसा दोन्ही कोर्टांनी ते फायल केले तेचे सगळे डॉक्युमेंटेशन आमी विथ फोटो एविडन्स खंय वॉल कन्स्ट्रक्ट करताले आमी स्टॉप केली जेन्ना भायर येयले तेन्नाय आमी तांकां स्टॉप केली टुरिझम डिपार्टमेंटाचे थ्रू हांव वचून इन्स्पेक्शन केलें टुरिझम जो डायरेक्टर आसा ताका सांगलें तेणें सांगलें की भायर येयल्ले आसा म्हणून थोडे कडेन आनी तेजी ऑर्डर काडली तांकां स्टॉप करपाक लायली मागीर ती ऑर्डर आमी ती लायली कित्याक तरी पूण ते स्टॉप करीत जाल्यार तरी पूण ते काम चालू दवरलें ती ऑर्डर आमी कोर्टाक लावन ताका आतां सद्याक स्टॉप ऑर्डर जावन गिरीश जेन्ना प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो तेन्ना बायलांचेर एफआयआर रजिस्टर केलेली सीएमान तुमकां एश्युरन्सूय दिलेलो की बाबा ते काडटले म्हणून तेची कितें जालें आतां पळय कशें आसा आयज हितूनूच कळटा की सीएमान क्लियर कर त्या दिसा म्हाका जेन्ना मेळपाक गेल्लो तेन्ना एश्युरन्स दिल्लें की आपूण ह्यो ज्यो एफआयआर आसा तांकां लोकांक त्रास करपाचो ना मात आतां अशें दिसूंक येयल्लें आसा की सगळ्यांक एफआयआर जे काडल्या म्हणल्यार ऑलरेडी 10-15 जाण सुमार ऑलरेडी तांकां नोटिसीस येयल्ले आसा बाकीच्यांकूय मेळटा तांकां नोटिसीस येवन तांकां समनिंग जाल्लें आसा पुलीस स्टेशनार आपयल्लें आसा आनी इन्क्वायरी 1-1 वर 2-2 वरां इन्क्वायरी चालू दवरिल्ली आसा आतां हितून इतलेंच कळटा की जेन्ना आमी आवाज उठयता तें बंद करपाचो प्रयत्न करता आनी जो एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लो हो टोटल फेल जाल्लो आसा आनी ही फोटिंगपणां जाल्ली आसा हांव क्लियर कट एलिगेशन करता की मुखेलमंत्र्याची फोटिंगपणां जाल्ली आसा कित्याक एक विश्वासान एक कितें तरी लोकांक लागून जे आमी मेन म्हटल्यार ते जाणटे लोकांक जो जाणटी जी बायलां आसा तेंचे आमी उलयल्ले की ही बायलां जी आसा ही आयज आपल्या गांवाक लागून येयल्या आनी तुमी तें मान्य करून घेतलें तुमकां सकयल देंवचें पडलें तुमकां तें सस्पेन्शन काडचें पडलें अशें न्हू की बाबा हें कितें आमी सांगताले तें फोटिंग सांगताले हें आयज तुमी फोटिंग जो डिपार्टमेंट डीसीपी डिपार्टमेंटान फोटिंगपणां केलें ती एक्सपोज केली सो आमी क्लियर कट आसा हो जो सरकार आसा हो गोंयकारांचेर अन्याय करता विनीत जे कंप्लेनी फायल केल्या पळय थोड्यांचे प्रोटेस्टाक वचोंक नाशिल्ले तेंचे सुद्दां नांव आसा आज पणजी पुलीस स्टेशन तो आपूण थंय टीसीपी मिनिस्टराक वचून सुद्दां नांव म्हणून सांगला पूण तेजें नांव ताका समन्स धाडला आनी ओल्ड गोवा आक्षी पणजे हांगा तालिगांव अशा वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांनी एकूच हेका लागून पळय कितें आसा हो बीजेपी सरकार जो आसा तो सद्याक भियाल्लो आसा तांकां जो लोकांचो राग आसा तो आयज त्या दिसा कळोन येयलो की लोक जे आसा ते आक्रोशान आसा आनी कशेय भशेन तांकां स्टॉप करपाचें आसा
आता कोण तेंच्या अगेन्स्ट उलयता तेंची नांवां घातल्या. म्हाकाय खबर आसा की थोडे जाण आमच्या वांगडा थंय नासले बसून त्या DCP डिपार्टमेंटानूय नासले, तेंची थोड्यांची नांवां एड ऑन केली. बेश्टीच नांवां पुरती तांकां घालून दवरिल्ल्या ब्लॉक करपाक लागून कोण आवाज करचे ना. म्हाका एक सांगूंक सोदता की गोंयकार आयज ओगी रावपाचे ना. तुम्ही कितलीय नांवां घाला, कितल्योय कंप्लेनी घाला, हेच्या पयलू मेयावली प्रोटेस्टा टायमार पासून तुम्ही आमचेर कंप्लेनी घातल्यो, आयज त्यो कंप्लेनी आमी भायर मारल्यो. त्यो कंप्लेनी व्हडल्यो उरपाच्यो ना, कित्याक तुमी सगळ्यो फेक कंप्लेनी घातल्या. कोणानूच नॉन व्हायलंट वेन कांयच करूंक ना. सगळ्यांनी शांतीन रावन पिसफुल्ली प्रोटेस्ट केल्ले आसा. आमी बसून आझाद पिसफुल्ली रावन प्रोटेस्ट केल्लो. आमी DCP डिपार्टमेंटान पिसफुल्ली रावन प्रोटेस्ट केल्लो. तो आमी रावले की आन्सर मेळटलो म्हणून. सो अशें जेन्ना जाता तेन्ना अशें चिंतपाक येता की डिक्टेटरशीप, सालाजार शाही म्हणटा पळय, हिटलर शाही जी आसा ही हो सरकार रचयता आनी हो आमचो आवाज, गोंयकारांचो आवाज जो आसा तो बंद करपाचो. थँक्यू. बंद करपाचें.